वर्सान वर्सान पळयता की तुमच्या प्रायसां भितर कितें ना कितें वेगळें आसा ओनू स्पेशल कितें आसा ओनू स्पेशल आमचे 25 गाडी आहा सामक्यो फर्स्ट प्राइज आहा BMW, सेकंड प्राइज BMW, थर्ड प्राइज BMW, लास्ट प्राइज सुद्दां BMW ते बायक आहा आनी ताचे भितर XUV सगळ्यो गाडी आसात आनी ह्यो आमी आयज लॉटरी महाप्रसाद पावती स्टार्ट केले सकाळचे 6:30 आयज म्हणल्यार सामके 65% जाला आतां म्हणल्यार एज पर टायम इतले लोक झुंडी चलता आनी आमी एकट्याक एक बूक 2 बूक 5 बूक अशें करून दितात. ह्या वर्साचो आतां ते अध्यक्षान तुमकां सांगलें म्हणल्यार महेश च्यारी ह्या वर्सा कमिटीन हे बरेचशे अशें नियोजन केल्लें आसा म्हणूनच आयज सुरळीत प्रमाणे हें सगळें जाल्लें आसा. कित्याक सकाळीं सांगलेले प्रमाणे सकाळीं 6:30 आमी सगळे हांगा कावंटर सेटअप करून लोकांक दिवपाक सुरवात केली आनी जवळपास त्या टायमाचेर ती लायन आसा ती हांगा त्यामळचे आयल्यान पर्यंत थंय आशिल्ली म्हळ्यार क्रावड एक्सपेक्टेड क्रावड आसलेलो तो म्हाका दिसता एक जवळपास 4,000 लोक आशिल्ले आनी आतां परस म्हळ्यार हे 4 आनी आतां ऑलमोस्ट म्हाका दिसता जवळपास 7,000 लोकांचेर आसपास हांगा लोकांचे क्लियर जाल्ले आसतले आनी आमी अजुनूय पर्यंत आमी प्रत्येकाक आमी 2-2 महाप्रसाद पावतीचे बूक दिल्ले आसा. आतांच खंय तरी आतां लायन सारकी कंप्लीट जावपाक आयिल्ली आसा आनी सगळे ह्या वर्साक बरेच म्हळ्यार सॅटिस्फायड आसतले कित्याक जे लोक लायनीन रावल्ले आसात तांकां सगळ्यांक 2-2 बुक्स मेळ्ळे आसात आनी आतां फुडें जर कशी लायन आसा ते प्रमाणे अकॉर्डिंगली आतां आमी डिसिजन घेवन 1 करपाचें कर्टेल करून 5 करपाचें ते मागीर डिसिजन निर्णय घेतले. वर्सान वर्स पळयता आमी हो खंय तरी क्रेज वाडत आसा कित्याक लागून कितें तुमचे ड्रॉ बरो आसा प्रायज बरी आसा कित्याक लागून लोकांक आमचो भरोसा चड आसा सामको मंडळाच्या लोकांनी म्हणल्यार हो ट्रस्ट आसा तो वाडत आसा. एक तर म्हणल्यार कितें आमचे ज्यो प्रायजीस जे आसा एट्रॅक्टीव आसा 20 कार्स आसा 5 बायक्स आसात आनी त्यो लग्जरियस कार्स आसात सगळ्यो म्हळ्यार फुली लोडेड अपग्रेडेड सगळे फिचर्स आसलेल्यो गाडयो आसात आनी तेचे परस आमी तो मेन आसा ते आमगेले TDS कॉपअप करपाक आनी रोड टॅक्स इन्शुरन्स तेजे खातीर कॅश प्रायज दिता तोय पळयल्लो आसा तोय कवरअप जाता म्हळ्यार जे घेणाऱ्याक लागणाऱ्याक ताका 1 रुपयाची ताका इन्वेस्टमेंट लागना ताका फक्त ते महाप्रसाद पावतीची कुपन 500 रुपये भरले की गाडी तो घेवन घरा वचूं शकता. आनी आमी पळयलां खंय तर तुमी ब्लड कॅम्पेन ऑर्गनायज करता आनी तांकां लागून एक स्पेशल तुमी लायन तांकां तुमी दवरता बुकींग कितें वेगळें आतां आमचो जो ब्लड डोनेशन कॅम्प आसा हो आतां अवघे 3 वर्सां जालीं 2023च्यान सुरू आसा आनी ताका रिस्पॉन्स हो वर्सान वर्स वाडत आसा. ह्या वर्साक आमी दर वर्साक आमी 2 ब्लड कॅम्प अशे ऑर्गनायज करता. ह्या वर्साक पयलीं जो आसा तो आमचो काल जाल्लो आसा शुक्रारच्या दिसाक आनी ब्लड आमच्या इनॉग्रेशना दिसा आनी त्या टायमाचेर आमकां ऑलमोस्ट जे रजिस्ट्रेशन आशिल्लें तें फक्त ऑनलायन प्रक्रियेंतल्यान आशिल्लें आनी ताका 3 वरां भितर आमचे फर्स्ट फेज जी आसा ताका ब्लड डोनेशन कॅम्पाचें सोंपिल्लें 3 वरां भितर आनी जे सेकंड फेज जी आसा जी फाल्यां जावपाची आसा तेंची जी ब्लड डोनेशन रजिस्ट्रेशन अवघे 55 मिनिट्स परत सांगता तुमकां 55 मिनिट्स 1 वर सुद्दां जालें ना आनी काल आमचे ब्लड डोनेशन कॅम्पाक अरावंड 243 डोनर्सान ब्लड डोनेशन दिवन जाल्लें आसा सक्सेसफुली आनी तसोच आतां फाल्यांय आसतलो आमगेलो आनी तातूंत भितर खास म्हणल्यार कितें ते ब्लड डोनर्सांक आमी तुमी पळयता हांगच्या फाटल्याच्यान एक्झीट आसा आमचें हे एक्झिटांतल्यान तूं डायरेक्ट भितर यो आनी ताका ते कावंटर आमचे ब्लड डोनेशनाचे सेपरेट आसा म्हणजे ताका म्हळ्यार गेट टू थंय पर्यंत म्हळ्यार परत गेटीर येवपाक ताका 3 मिनटां पुरो ताका हें सगळें करपाक. आनी अशें आयकलां की तुमी ह्या वर्सा कितें एम्बुलन्स डोनेट केल्ली आसा म्हणून कितें हो विशय कशें जालें म्हणल्यार ह्या कमिटीन आसा भितर वो तेंच्यांनी एक म्हणल्यार आमी मेंबर्सांनी सगळ्यांनी एक ठराव मांडलो कमिटी फुडें म्हणल्यार आमकां ह्या वाठारान एक एम्बुलन्स जाय म्हणून अशी मेंबराची मागणी आशिल्ली आनी ह्या कमिटीन अशें डिसिजन घेतलें म्हणल्यार ती मागणी आसा ती रेजोल्युशन घेवन पास करून सगळे भितर ठराव घेतलो की आमी ती एम्बुलन्स घेवया म्हणून आनी टायप 3 एम्बुलन्स घेतलेली आसा बेजीक लायफ सपोर्टाची आनी बेजीक लायफ सपोर्टाचेर आमी न थारता केपेकारां खातीर आमकां हांगा एक एम्बुलन्स कार्डियक एम्बुलन्स फुल्ली इक्विप्ड आमकां ऑल लायफ सपोर्ट ALS एम्बुलन्स जी आसा ती आमकां गरजेची आशिल्ली हांगा कार्डियक एम्बुलन्स ती आमी हें करपा खातीर आमी गोवोरमेंटा कडेन मागणी केल्ली आसा प्रपोजल धाडलेलें आसा आमी ही एम्बुलन्स जी आसा आमकां अपग्रेड करून दिवची म्हणून. आतां पर्यंत आतां आमी पळयलें जाल्यार आतां पर्यंत कितें तुमकां सद्या सर्ती अश्यो लॉटरी काबार जाल्ली आसा आतां आमकां ऑलमोस्ट जर पळयलें आतां आमचो फेजी भितर आमकां अशें दिसता 60 to 65% अशी आमच्यो काबार जावपाक आयिल्ल्यो आसा
आनी एक हार्डली 30% अश्यो उरतल्यो सगळ्यो करपाक. खंय तरी लोकांनी भिवपाची गरज ना, 1 ना 2 तरी मेळटल्यो अशें तेंच्यांनी आशा दवरपाचें. 100% म्हणल्यार आमी दर वर्साक आमची एक धोरणच आसता, म्हणल्यार शेवटच्या मनशा पर्यंत त्यो पावोवपाच्यो. म्हणूनच आमी त्यो कर्टेल करून एक बूक ते मागीर 5 कुपन्स ते 2 कुपन्स ते 1 कुपन्स दवरतात. म्हणल्यार जो पर्यंत लोक लायनीन रावता तेंचे पॉपअप करपाक आमी ट्राय करतले. ओके. आमी सार्वजनीक गणेश उत्सव मंडळ आमचे जे आयज आमकां सगळे आमकां हें जाल्लें सपोर्ट लागिल्लो जो गोवा पुलीस तेंच्यांनी आयज हांगा आमकां भरपूरसो सपोर्ट केल्लो आसा. सकाळच्यान सगळे रातच्यान तेंच्यांनी हांगा फोर्स तैनात केल्लो आनी हांगा सगळे पार्किंगेक एकय गाडी पार्क जावपाची अशी उपाय योजना तेंच्यांनी करून दिल्ली. म्हळ्यार फाटले सायडीन लोक सगळे रातचे 8 येवपाक लागलेले. तेंच्यांनी तेन्नाच ती क्यू मॅनेज करपाक भायल्यातल्यान सगळे सिस्टमॅटीक उपाय योजना करून दवरलेली. फोर्स डिप्लॉय केल्लो. तशेंच ट्रॅफिकाचे सगळे आसा तेही पोलीस हांगा तैनात आशिल्ले. एडमिनिस्ट्रेशनांतल्यान डेप्युटी कलेक्टर मामलेदार जे आशिल्ले तेंच्यांनी सगळ्यांनी फूल सगळे उपाय योजना प्लानिंग करून बैठक करून सगळी पोलीस आमची सगळी बैठक करून सगळे नियोजन रोडमॅप तयार केल्लो. तशेंच फायराची टीम आसा तेंचोय बॅकअप हांगा दवरलेले. फायर ब्रिगेड एम्बुलन्स मागीर परत मेडिकल बॅकअप आसा सगळी त्योय हांगा तैनात केल्ली आसात. आनी अशें करून सगळे स्पोर्ट्स जो कॉम्प्लेक्स आसा तेंच्यांनी आमकां दिल्ले आसा. हे स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्सान हो ग्रावंड आमकां हो दिल्लो आसा आनी तेतूंत भितर आमी हें बरे भशेन पद्दतीन करूंक पावले. आनी अशें कोणी न कळत आनी आमी कोणी उरत चुकले जाल्यार माफी आसो आनी सगळ्यांचो आमकां असो आदार लाभलेलो आसा म्हणून आमी हें बरे भशेन करपाक पावले. थँक्यू.